उत्तराखंड सरकारान शेती बागायती जमनी भायल्या लोकांक विकूंक बंदी घाला. कॅबिनेटात त्या विशीं कायदो पास केला. कायदो आतां विधानसभेत येतलो. आरजी म्हणटा, गोंयांत तसो कायदो करूंक कसली आडखळी? सो कशें आहा, हें आमी हेच्या पयलीं आमी उलयता की गोंयचे जे जागे आसा ना, जमनी आसा, ते आमकां गोंयकारांक उरपाक जाय आनी तेका लागून आमच्या पोगो बिलान पासून आमी लँड प्रोटेक्शन घातलेलें. तशेंच आमी आमचें जें लँड प्रोटेक्शन बील आसा तें आमच्या आमदारान घातलेलें. आयज गोंय हें अशी स्टेट आसा ज्या जाग्याचेर गोंय लँड प्रोटेक्शन हें कांयच ना. सगळ्यान ल्हान स्टेट आसा आमी, बट लँड प्रोटेक्शन ना, लँड सिलिंगूय ना. सो जर उत्तराखंडा असली स्टेट, जर येदी व्हडली स्टेट जी गोंयाकून 15 टायम्स मोर व्हडली आहा, ती जर स्टेट हाडपाक शकता आपल्या लोकांक लागून, आपली आयडेंटिटी, लोकांचे इकॉनॉमीक, फायनान्शियल हें सगळें जर वाचोवपाक लागून, कल्चर वाचोवपाक लागून जर हाडपाक शकता आनी थंयसरूय बीजेपीचोच गव्हर्मेंट आहा, जाल्यार गोंय कित्याक हाडपाक शकना? सो गोंयानूय हें कायदो हाडपाक जाय. थंयच्या बीजेपी गव्हर्मेंटा कडल्यान हांगल्ल्या बीजेपी गव्हर्मेंटान शिकपाक जाय आनी हाडपाक जाय. हो बेगींतल्या बेगीन हाडपाकूच जाय. आमी ऑलरेडी थंय बील घातलेलें आसा, तें टेबल जावपाक जाय, फुडल्या असेंब्लीन तेजें डिस्कशन जावपाक जाय आनी हो कायदो लँड प्रोटेक्शन आनी कन्जर्वेशन बील हें पास जावपाकूच जाय. गोंया खातीर खूब इम्पॉर्टंट आहा. प्रुडंटा खातीर रुपेश राव.